Welcome back to Incoa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant distributed forms under the Majhe Ghar Yojana to residents of Saligaon constituency on Thursday, reaffirming the government's commitment to providing affordable housing to Goans. The event was attended by Saligaon MLA Kedar Naik, Rajya Sabha MP Sadanand Chetanavde, Deputy Collector Mamledar and other dignitaries. तो हिंदू असुनी, मुस्लिम असुनी, कॅथलिक असुनी, आमकां कोणाचेच घर मोडपाचें ना. जो गोंयकार आसा 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींच्या ज्या मनशाक 15 वर्सां पुराय जाल्या ताजे घर मोडचें ना आनी ते मोडचें न्ही म्हणून आमी कायदो करून म्हजे घर ही योजना हाडल्या. तुमी म्हाका दिसता विधानसभेचें भाशण पळयलां आसतलें की कशा पद्दतीन ते विधानसभेत विरोध करताले, कशा पद्दतीन आमी जे बिल हाडलेले ते पिंजले आनी तेजेरी उडयले. राज्य हांवें ताका 11 वरांचेर सांगलें की तुमी कितलोय वेळ चर्चा करा, म्हजी तयारी आहा. तुमी कितलोय वेळ उलयात, तुमी कितेंय प्रश्न विचारात, हांव उत्तर दिता. म्हजे कडेन उतरां आहा आनी हांव उलयतां त्या विशयाचेर. आमी रातचे एक जायसर चर्चा करुया म्हणून म्हटल्यार ना. म्हणाले बंद करा, विधानसभा बंद करा, आमकां बिल पास करपाचें ना. कशेंच पास आरे कोणा खातीर? झगडी आमची आसतली, लोकां वांगडा कित्याक झगडटात? राजकीय झगडी करुया पण सामान्य मनशाच्या घरा कडेन नाका. जेचे घर मोडलां आतांय म्हाका तो कानान सांगतालो दोतोर तेंचे कितें करुया काय म्हणून. कोणाचे फाटली घरां मोडलेली तेंची ताची चिंता ताका आसा. ताचे तकलेन अजुनूय आसा. हांव परत सांगता तुमकां, ताचे तकलेन अजुनूय आसा की तांकां मदत करपाक जाय. अरे सामान्य मनशाचो विचार कोण करतलो? लोकप्रतिनिधी करतलो जाल्यार कोण करतलो? जेणी 40 वर्सां पयलीं हांवें पळयलें, 40 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी घरां बांदलेलीं. कोणाक तरी कितें तरी पयशे दिले आसतले म्हणून तांकां थंयसर घरां बांदून दिलेली. कोण फुकट दिना जाल्यार तेन्ना दिवपाची न्ही. तेन्नाच्या सरकारान हाडोवपाची, तेन्नाच्या कोमुदादीन हाडोवपाची. कोण तरी उठ्ठा, एक्टिविस्ट उठ्ठा आनी केसी घालता. तांचे कितें वयता? दुसरे वाटेन थोडे जाण केसी घालता आनी हेवटेन पयशेय मागता. केस फाटीं घेता, पयशे दी म्हणटा. आसात थोडे जाण आपूण आतां फाटीं घेता, पयशे दी म्हणटात. हेय करपी लोक आसात, थोडे राजकारण करपी आसात. ह्या लोकां पासून सादूर रावपाची गरज आसा. म्हणून ह्या सगळ्याचेर मात करपा खातीर आमी म्हजे घर ही योजना हाडली. म्हजे घर योजनेंतल्यान मागीर ती गव्हर्मेंट लँड, कोमुनिदाद लँड, 20 पॉयंट प्रोग्राम, रिहेबिलिटेशन आनी प्रायवेट लँड ह्या सगळ्यांतली घरां ही कायदेशीर जावची, वन टायम कायदेशीर जावची. जे लोकांक डेली तेज्या तलवार, तेजी टांगती तलवार ही तेज्या तकलेर दवरची न्ही, तेज्या मानेर दवरचें न्ही. आयज पंचायतीची नोटीस येतली काय, फाल्यां हायकोर्टाची नोटीस येतली काय, फाल्यां खंयच्या तरी ट्रिब्युनल कोर्टाची नोटीस येतली काय, कितें करतलो? हो जो भंय आहा तो भंय लोकांच्या मनात वयचो न्ही. आपल्या भुरग्यांक घेवन आपूण खंय वयतलो म्हणून हांवें म्हटलां लोक एकूच जे आपल्या पुराय आयुश्यांत बांदलेलें घर, हे घर कायदेशीर जावचें आनी आपल्या फुडल्या पिळयेक तें घर मेळचें हाज्या खातीर लोक घर बांदता. आनी ती शांती लोकांक मेळपाक जाय म्हणून म्हजे घर ही योजना आसा. ताकाच लागून म्हजे घर ही योजना सांगता आसतना आमी गोंय स्वतंत्र जावन 63 वर्सां पुराय जाली. पण अजुनूय बी म्हणजे कूळ आनी मुणकार ह्या कायद्याच्या व्यतिरिक्त रेव्हेन्यू हेजो व्हडलो रिफॉर्म जावंक नाशिल्लो. ताचो सगळ्यांत व्हडलो रिफॉर्म आमी म्हजे घर ह्या निमित्तान केला. म्हणजे कूळ कायदो आनी मुणकार कायदो हाज्या उपरांत गोंयांत जर सगळ्यांत व्हडलो कायदो जर आसत जाल्यार तो आज म्हजे घर हो कायदो आहा. ह्या कायद्याच्या अंतर्गत म्हणजे 1972च्या पयलींची घरां, हांवें 1972 म्हजो जन्मय जावंक नासलो, ताच्या पयलींची घरां गोंयांत एकूच टायम सर्वे जालो 1972. सर्वे आयले, सर्वे केले, तेजें घर मार्क केलें प्लॅनाचेर, तुजें घर हांगा आहा, ह्या 1/14च्या उतारान आसा, थंयसर नांव बरयलें. ताच्या उपरांत सरकारांनी सर्वेच करूंक ना, तेज्या उपरांत बंद केले. म्हणून तर आयज 1972च्यान सर्वे प्लॅनाचेर जेचें घर आसा आनी 114 जेचें नांव आसा की हावज ओन बाय कोण तुकाराम नायक, कोण तो XYZ कोणूय आसतलो. म्हणजे कित्याक सांगता हांव, तुमकां जर कोणायकूय विचारलें तुजें घर कायदेशीर घर आसा म्हणत जाल्यार तुमचे कडेन डॉक्युमेंट कितें आसा? हावज टॅक्स रिसिप्ट, हाज्या पली कडेन कितें आसा? ना. थोड्यां कडेन आसतलें 1/14च्या उताराचेर हावज ओन बाय म्हणून लागलां, हाज्या व्यतिरिक्त कोणाच कडेन डॉक्युमेंट कांयच ना. मागीर तें घर कायदेशीर कशें? तें घर कायदेशीर करपा खातीर 1972च्या पयलींच्या घरांनी 2 फॉर्म भरपाचे.
एक फॉर्म जो आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिवपाक जाय, त्यांनी फक्त 114 लावपाचो, प्लॅन लावपाचो आणि हाऊस टॅक्स रिसिप्ट तिनूच डॉक्युमेंट लावपाचे, 1000 रुपया भरपाचो आणि डायरेक्टली ताका सनद सर्टिफिकेट त्याच्या नांवान इश्यू जातली. प्लॅनाचे 14च्या उताराचेर त्याच्या आज्याचें नांव जरी असलें आणि आज तो एप्लाय करता जाल्यार सुद्दां सनद सर्टिफिकेट डायरेक्टली त्याच्या नांवान ताका मेळटली 1000 रुपया भरल्या उपरांत. ती सनद सर्टिफिकेट घेवपाची आणि दुसरो फॉर्म पंचायतीचो भरपाचो, हाऊस टॅक्स रिसिप्ट आणि इलेक्ट्रिसिटी बील आणि सनद सर्टिफिकेट लावपाची आणि पंचायतीक दिवपाचे. पंचायत डायरेक्टली तुझे घर XYZ कोण तो मनीस ह्या सर्वे नंबरान आसा, प्लॅनाचेर हांगा लागलेले आसा, ते घर कायदेशीर आसा पूण 1000 रुपया भरल्या उपरांत डायरेक्ट पंचायत ताका सर्टिफिकेट इश्यू करतली घर कायदेशीर करपाची. म्हणजेच आमच्या गांवांतली जुनी घरां आसा. पयर हांव एका कार्यक्रमाक गेल्लो, म्हाका केदारान जवळपास 150 वर्सां पोरण्या घरान म्हाका जेवपाक व्हेल्लो. चौकेचें घर हांवें सर्च जालें, 150 वर्सां पोरणे घर म्हणपाक लागली. त्या घरात पण तेचे डॉक्युमेंट कांयच नासतना हाऊस टॅक्स रिसिप्ट हाज्या व्यतिरिक्त कांयच ना. तेंगे जेवपाक गेल्लो ते पळयलें हांवें. खूब जुनें घर आनी सुंदर घर आसा. ती घर आतां नवीन ते जर बांदतलो आसत जाल्यार तेका कितल्योश्योच कटकटी आसतल्यो. म्हणून आमी जी सनद सर्टिफिकेट इश्यू करता, जी पंचायत इश्यू करता, तेच्या बेसिसाचेर ताचें घर जरी तें आमी म्हणटा की CRZ 1991च्या पयलींचें घर आसा, ताका तोय बेनिफीट जो आसा मेळटलो. ताका CRZ वचपाची गरज ना. मॅक्झिमम लोकांक तुमच्या हांगासर CRZचोय फायदो जो आसा पळय न्ही, ह्या सगळ्या घरांक कायदेशीर करपा खातीर तोय फायदो तुमच्या सालिगांव मतदारसंघात जातलो. कारण CRZ लागता थंयसर तेन्ना तुमी ह्यो दोनूय सर्टिफिकेट दितले, तुमचें घर कायमचें कायदेशीर घर जातलें. आणि इन फ्युचर तुम्ही घर जेन्ना तें बांदता, आमी दिल्ली सनद सर्टिफिकेट, आमी दिल्लें लिगल सर्टिफिकेट CRZ आसल्या उपरांत सुद्दां तुमकां घर हें रिपेर आनी बांदपाक मेळटलें.